मोगाच्या भावा भयणांनो, तुमी कितलीं व्हडलीं भावार्थ्यां जावं आनी कितलीं व्हडलीं ओतमीक जावं, तुमचे कुडीक पळय त्याच वेळाचेर तुमी तें तुमच्या ताब्यान दवरपाक असलें तुमी तें प्रयत्न करूंक जाय. आयज आमी शिंकतलीं दाविदाच्या जिवितार. दाविदा विशीं अशें पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो जावन आसलो देवाचे काळीज सोदता तो सर्वेस्पराचे खोशे प्रमाणे जेता पळय तसलो मनीस. ह्या दाविदाच्या राजवटीचे विशयन पवित्र पुस्तकान ह्या भाशेन आमी अशें म्हणटा, दुसरे साम्युएल अवयस्वोर 5 12वी वोड. सर्वेस्परान इस्रायला वयर आपणाक राजा नेमला आनी इस्रायल आपले पोरजे खातीर आपली राजवटकी वयर काडल्या म्हूण दाविदाक दिसून आयलें. सोजमोलें राजवट सर्वेस्परान वाडयल्या. कितें सोजमोलें ताका? इस्रायल देसाचे वयर सर्वेस्पोर ताका राजाच्या रुपान थीर केला. राजाच्या रुपान दाविदाक थीर केला, ताजी राजवट थीर केल्या. इस्रायल पोरजेक सर्वेस्परान दिल्ले पळय ते भासणे प्रमाणे आतां इस्रायली राज्य वाडल्या, थीर केल्ली आसा. सारकीच खुशालकाय. राजवट स्थीर केल्या, राजकारण पसून तें स्थीर केला, ताची सेना पसून ती स्थीर जाल्या आनी व्हडती सेना जाल्या, पयशांचे वाटेन पसून ती सारकी स्थीर जाल्या. सगळेंच बरें आसा, कसलोच गोडबोड ना, कसली भिरांतूय ना, कसलेच बायल्यान दबाव पसून ना, सगळें शांतेन थिंगा चलता. जायते लोक शांतीचें जिवीत आंवडेतात. पयशाचे वाटेन स्थीर रावची, शिर्विसेर पसून स्थीर जावची, वेपारान पसून स्थीर जावची, फामिलीन पसून स्थीर जावची, भुरग्यांचें जिवीत पसून स्थीर जावचें. दरेक मनशान हेंच आंवडेता, तांचें जिवीत स्थीर जावचें. जायते फावटी जायतीं जाणां अशीं रडटात, म्हाजो भुरगो अजून स्थीर ना, म्हज्या चेडवाचें कुटूंब पसून अजून स्थीर जावंक ना, म्हज्या घोवाची पसून शिर्वीस ती अजून स्थीर जावंक ना आनी ती पर्मनंट जावंक ना, पर्मनंट जावंक ना. ह्या शारांत येयल्या आमकां 10 वर्सां जाल्या आनी अजून पसून कांय स्थीर जावंक ना. स्थीर जाल्लें जाल्यार बरें जावपाचें. आमचो धंदो आमी करता पूण तितून आमकां फायदो पळय स्थीर म्हणटा ते अजून जावंक ना. दर एक फावटी फायदो जाल्लो बरें जावपाचें. दरेक लोकांचे मदीं आयज कितें आंवडेतात पळय तें म्हटल्यार एक स्थीर जिवीत, एक थीर रावपाची आशा करतात. जाल्यार आयकात, थीर रावपाचे वाटेन आमी तर चोत्राय दवरिना. एक थीर रावता पळय तें जिवीत एका मनशाक तें सारकें ना जाल्यार तें कशें उडयता बायबलान आमी पळयता. आमचे मदें कोण आसा काय? सर्वेस्परान म्हाका थीर केला. एका वेळाचेर म्हाका शिर्वीस नासली पूण आतां म्हाका शिर्वीसेर थीर केला. म्हज्या धंद्यांत म्हाका थीर तो फायदो जायनासलो, आतां म्हाका फायदोचो मेवत आसा, बरो थीर जाला हांव. आमचे फामिलीन पसून कसलो ना कसलो गडबड, कांय ना कांय तरी कितें तरी जातालेंच, दुयेंस पसून तें येतालेंच, पूण सर्वेस्परान आतां तें सगळें सारकें करून थीर केल्लें आसा. आतां कसलोच गडबड ना, कसलेच थिंगा कश्ट ना, असलें जिवीत आमी जियेता. अशें कोण आसा जाल्यार तुमी मातशें हात दाखयात. सर्वेस्परान आमकां थीर केला आनी आमी थीर जिवीत जियेता, हात दाखयात. बरें आसा जाल्यार आयकात, जेन्ना आमी तें थीर जिवीत जियेता सैतान पसून थिंगा पळोवन आसा, हें तूं सदांच केन्ना विसर नाकाय. दावीद हें जाणा आसलो ताजें राज्य आनी ताजें सिंहासन आतां तें थीर केलां म्हूण. आतां कसलीच खंत ना, कसलीच भिरांत ना. दुस्मानाची फौज येवन ताचेर आक्रमण करतले म्हूण असली पसून भिरांत आतां ना. त्या मेरेन दावीद खंयसरूच तो शेणोंक ना. दुस्मानाची खंयची पसून ती फौज दाविदाच्या राजाचेर दाविदाचेर अजून पसून जैतिवंत जावंक ना. असलें जैतिवंत जिवीत दावीद अनुभव करतालो, तो खुशाल आसलो. ह्या भाशेन थीर जाल्या उपरांत 12वे वडींत थीर जाल्या उपरांत आनी आज्या ह्या विशयांत राजाच्या रुपांत ताजें तें सिंहासन दावीद स्थीर जाल्लें म्हणून थिंगा बरें भाशेन बरयलां. पूण 13वी वोड पळयल्या उपरांत आमी थिंगासर कितें म्हणटा? 13वी वोड आनीक हेब्रॉन तावन येतोच दाविदान आपणाक जेरुजलांतल्यो आनीक नायकिणी आनीक बायल्यो घेतल्यो. दाविदाक आनीकूय पूत धुवो जल्मल्यो, आनीक पूत धुवो जल्मल्यो. हांगा कितें उतोर आसा? राज्य स्थीर जाल्या उपरांत दाविदाचे विचार बदल्ले. दाविदाचें राज्य स्थीर जाल्या उपरांत आमी नको कितें जालें, दावीद अस्तोरे फाटल्यान धांवलो. थीर जाल्या उपरांत आमी नको ती कूड आमची आशा कोत्ता, कुडीचे वस्तू, कुडीच्यो वंदण्यो आशा कोत्ता. आतां ताचेंच फळ आमी पळोवया कसलें पळय ताणें चूक केल्या दाविदान. ताची बायल आसली पळय ताच्या भायर आनीक बायल्यो केल्यो. अशें करप देवाच्या उतरा प्रमाणें काय? ह्या भाशेन जायत्यो बायल्यो तुवें धरूं जाता काय? हातूंत पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा काय? दावीद आज्ञा तो बरें जाण आसलो. दावीद आज्ञाचेर दीस आनी रात नियाळ कोत्तालो. दुसरी सोमूर्त 17वी आवस्वर आतां आमी वाजोवया. वड 14. सर्वेस्पर तुमकां दिता तो गांव तुमच्या ताब्यान घेतोच तुमी थंय थीर जातोच हेर देसां पोरजां पोरी एक पातशाय गरजेचो पूण तुमकां दिसतलें. एक राजा हांव तुमकां थिंगा दितलो. त्या उपरांत वड 16. पातशायच्या पोलटणींत चड घोडे आसचे न्हय आनी घोडे विकते घेवंक ताणें पोरजेक इजिप्तान धाडचे न्हय. त्याक आपले पोरजेन केन्नाच परत इजिप्तांत वेचें न्हय अशें सर्वेस्परान म्हणलां. पातशायक चड बायल्यो आसच्यो न्हय कित्याक त्यो ताका सर्वेस्परा सोडशिल्ल्यो पयस करतल्यो. आनीक रुपें आनी भांगार पुंजोवन ताणें चड गिरेस्त जावचो न्हय. आनीक रुपें आनीक भांगार ताणें चड पुजांचें न्हय. तुमकां एक राजा तुमचे वयर जाव आसूं दी, पूण ताजें एक शर्त आसा. आपणा पासत जायते घोडे दवरचे न्हय. घोडे विकते घेवपाक इजिप्तान वयचें न्हू. ह्या भाशेन पाटल्यान सरपाची म्हजी इत्सा न्हय. घोडांचेर आनी घोडसवाराचेर ताजे वयर तुवें तें युद्ध करपाक तांचे वरवीं तुका दिसत तुज्याच बळान तें जाता. थोड्यांक घोड्यांचेर आनी घोडसवारांचेर फोर्स आसा, पूण तूं सर्वेस्पर ताजेरूच तुवें भरोसो थेवचो. ह्या पासत चड घोडे तूं एकठांय करनाकाय. दुसरें, राजा जाल्या उपरांत जायत्यो बायल्यो तुवें दवरच्यो अश्यो परवानगी ना. तिसरें, राजा जाल्या उपरांत रुपें आनी भांगार दवरिनाकाय. तें चड पुंजावपाची तुका परवानगी ना. जाल्यार सर्वेस्पर एक मनीस राजा जाल्या उपरांत तो स्थीर जाल्या उपरांत सदांच ताणें ह्यो आज्ञा पाळूंक जाय. आनी ह्यो 3 आज्ञा पळय कितें तें तुमकां आतां गमन आयलें. ताणें चड घोडे दवरचे न्हय. ताणें आपणा पासत जायत्यो बायल्यो करच्यो न्हय. आनीक आपल्याचें भांगार आनी रुपें ताणें पुजोवचें न्हय. सर्वेस्पराची आज्ञा ती. बरें आसा. आतां दाविदान थिंगा कितें केलें? दुसरें सामुएलाचें पुस्तक आनी आवस्वर 8 वड 4. दाविदान तांचे कडे 1000 रणगाडे, 87 घोडसवार आनी 20,000 जमनीर झगडपी सैनीक आपले बोरी घेतले. दाविदान 100 रणगाडे भायरावन हेर रणगाड्यांचे घोड्यांक कातरून उडयले. दुसरो सामुएल आनीक 8वी आवस्वर आनी दुसरो वड दावीद कितलो बरो तें पळोवया. सर्वेस्परान तुवें चड घोडे दवरचे न्हू अशें म्हटल्या उपरांत ताका घोडे मेवले. कितले घोडे ताजे लागीं आसले? आनी दाविदान ताजे लागचे 87 घोडसवार आनी 20,000 जमनीर झगडपी सैनीक आपले बोरी घेतले. दाविदान 100 रणगाडे भायरान हेर रणगाड्यांचे घोड्यांक कातरून उडयले. आनी 1000 ताजे वयर ताका घोडे मेवल्या उपरांत ताणें कितें केलें? त्या घोड्यांक ताणें घेवंक ना. कित्याक? सर्वेस्परान म्हटलां न्हू आपणा पासत जायते घोडे तुवें दवरचे न्हू म्हूण. त्या पासत म्हाका 100 घोडे पुरो. आतां उरलेले घोडे आनी दुसऱ्या घोड्यांचे शीर कातरली. बरें आसा. तेजे उपरांत आमी पळोवया 11वी वड. तांकां राजा दाविदान सर्वेस्परा पासत पवित्र करून दवरले आनी तशेंच आपले आपल्या लागीं आसले पळय तें सगलें भांगार रुपें पासून दवरलें. ह्या भाशेन तो खंयच्या प्रांतान गेलो, खंयच्या देसान गेलो, थंयसर जैतिवंत जैत जाल्या उपरांत थिंगासर पळय जें हाडलां पळय तें भांगार रुपें ताणें घरा व्हरूंक ना. जाल्यार कितें केलें ताणें? सर्वेस्परा पासत तें सगलें भेटयलें. घोड्यांचे बाबतींत तो सावधान रावलो. चड घोडे आपल्याशी ताणें दवरूंक ना. भांगार रुपया बाबतींत ताणें सारकी सावधानी घेतली. आपल्या पासत ताणें चड थिंगा भांगार ताणें दवरूंक ना. सर्वेस्पराक सगलें भेटयलें. त्या भाशेन सर्वेस्परान हेंवूय म्हटलेलें, तूं राजा जाल्या उपरांत जायत्यो बायल्यो तुवें दवरच्यो न्हू आनी तुवें जायत्यो बायल्यो घेवच्यो न्हू. पूण ह्या विशयांचेर दाविदान आज्ञा पाळूंक ना. आज्ञा मोडपूच पातक. सर्वेस्पराचे आज्ञा पाळिना म्हणून तेंच पातक. दाविदान चिंतलें, आतां म्हाजें राज स्थापीत जालें आनी आतां हांव राजा जाला, जाल्यार मातशें सूख भोगपाक कितें वायट तितून? कुडीक जी आशा आसा पळय ती सारकी करप म्हळ्यार कितें जालें? आतां मातशें सोत्रान आयकात. जरी तर तुवें कसलो निर्णय घेतला आनी तुजो तर कसलो उद्देश आसा, तुजे भितर कसलो तर एक आवंडो आसा, तें तुका तुजे नदरेन बरें दिसतलें तें, पूण तें सर्वेस्पराचे नदरेन सारकें न्हय. म्हणणेच्या पुस्तकान आमी वाचतांव आनी असल्यो पसून वाट्यो आसा पळय ते मनशाक दिसता ते बऱ्यो म्हणून, पूण शेवटाक मरणूच फावो जाता. दाविदान अशें चिंतलें आसतलें, हांव राजा आनी राजाचेर आतां हांव राज कोत्ता. जायतीं भुरगीं, जायत्यो बायलो आसोन तें राज्य आनी घट जातलें. ह्या भाशेन ताणें तें चिंतलें आनी जायत्यो ताणें आपल्याक बायल्यो घेवच्यो ताणें सुरवात केलें आनी हें ताका कांयच बऱ्याक पडोंक ना. ह्या भाशेन अस्तोऱ्या फाटल्यान तो धांवलो आनी ह्या भाशेन दाविदाक वायट सुवातेर पावयता. दावीद पातकान पडटा. जेन्ना आमी सर्वेस्पराचें उतर आयकनात, तेन्ना आमी सर्वेस्पराच्या उतराक पाळ दिनाय आनी सर्वेस्पराच्या उतराक ताका आमी मान दिना जाल्यार ताचें आमकां मोल फारीक करचें पडटलें. घोड्यांचे बाबतींत ताणें सावधानी दवरली, रुपें आनी भांगराचे विशीं ताणें सावधानी दवरली. हाचेकीन चड ताणें सावधान खंयच्या विशयान रावंक जाय आसलें? आपल्या कुडीचे बाबतीन. दाविदा विशयाचेर केन्ना आमी तर नियाळ करीत आनी दाविदाच्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता आसतना दाविदा विशीं आमकां आमच्या मनान दोन असले विशय आमकां उगडास येता. दाविदा विशीं कसले पळय दोन विशय उगडास उरूंक जाय जाल्यार तुमच्या मनान येता पळय तें कितें तुमी सांगात. पयलें, दाविदान गोलियाताक मारलो, बरें आसा. दुसरें, दाविदान बेतशेबा बारोबर वेविचार केलो. भायर आसलो तो गोलियाताच्या रुपान एक दुस्मान आसलो पळय ताका ताणें मारलो, पूण ताज्याच भितर आसलो पळय तो कुडीच्यो वंदण्यो, तसलो गोलियाताक तो मारूंक पावंक ना. भावा भयणांनो, ध्यान दियात. आमचें आत्मीक जिवीत विबाड करपी, आमचें आत्मीक जिवीत तेजे ताजे थिंगासो नाश जावच्याक, आमचे कुडीक विबाड करपाक आनी अशुद्ध करूंक जें संवसारान आसा तें न्हू, पूण तुजे कुडीन भितर आसा पळय तीच अभिलाशा. तुजे भितर आसा ते कुडीच्यो वंदण्यो, तुजे भितर आसा पळय ते पातकी स्वभाव, तुजो तो नाश कोत्ता. भायर आसलो पळय ते गोलियाताक ताणें मारलो, पूण मनान आसल्यो पळय ती इच्छा ताजेर जैत व्हरूंक ना. भायर आसले पळय ते 1000 दादल्यांक गाळवाचें तें आड घेवन सिमसोनाक तांकां सगल्यांक मारले, पूण भितर आसलेले पळय फातकी कुडीच्यो वंदण्यो, सॅमसोनान ताजेर जैत व्हरूंक ना. पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा थंयसर सगळें ताब्यान दवरपाक आत्मो आमकां दिल्लो आसा, सेल्फ कंट्रोल. आयज आमच्या मदें कितलो लोक तसो ताब्यान जियेता. आपली इच्छा ताब्यान दवरप, आपली इच्छा ताब्यान दवरप, कुडींतल्यान उत्पन्न जाता पळय त्यो सगळ्यो इच्छा ताचेर कंट्रोल कितल्या लोकांक दवरूंक जाता. सोतरायन आयकात. आयज चेडे जावं ते चेडवां जावं, तांच्या जिवितान तसलो कंट्रोल ना आनी असलो कंट्रोल नासतना ते जियेता. तांच्या चिंतनांनी तांकां ताबो ना, तांच्या येवजणीचेर तांचो ताबो ना. ताबो नासतना आपल्याचे कुडीचे त्या जाय तें ते ते जियेतात. कसलें पातक करपाक थिंगासर मुखार सोदतात. ताचें कारण कितें तें तुमी जाणा? तसली ती नदर ते पळयतात, तसलीं बुरशीं फिल्मां ती पळयता. दावीद आपली जबाबदारी विसोदता. दीसभर तो न्हिदता आनी सांजचो मागीर तो उठोन थिंगासर तें भायर पळयता. आपल्या घराचेर उंच चलोन भोंवतालो. ह्या भाशेन आपल्या घराचेर वयर रावन तो असो भोंवतना एक नाता ते अस्तोरीक तो देखता. आतां चतुरायेन तूं ध्यान दी. थिंगसर तुंगासर एक अस्तोरी तिका न्हाता आसतना जरी तर एक राजा वयर सान तो पळयता जाल्यार आपल्याक कोण तरी पळयता असलें तर मन ते अस्तोरेक आसलें जाल्यार जरूर ती आपल्याची कूड थंयसर धांपपाची. हांव न्हाता आसतना घडये कोणें तरी वयर सान पळयत जाल्यार असलें तेजें मन आसलें जाल्यार खंयचीय अस्तोरी कसली अस्तोरी आडसार दवरतली. पूण बातशिबा म्हणटा पळय ती अस्तोरी कसलीच आडसार दवरिनासतना कोणूय वयल्यान भोंवो आनी आपल्याक कोण पळयता पळय तसली तर आसा जाल्यार ताजी तकली सारकी ना. तिची कूड आनी कोण पळयता आनी तिका पडोन गेल्लें ना जाल्यार ती तकलेन सारकी ना. कलवरी आवाज हो ताळो आयकतात पळय ती भयणू, आयकात. तुमची न्हेसवण तुमचें आत्मीक जिवीत दाखोवंक जाय. कूड दाखयता पळय तशें न्हय. कुडीचे भाग दिश्टी पडटा तसले सारक्यो न्हय ती न्हेसवण. कूड दाखयता असली न्हेसवण करप हें ओत्मिकाचें विरूद्ध. हांव जें उलयता पळय तें संवसारांत आसात त्या वस्तुरे विशीं हांव उलयना, पूण हीं उतरां आयकता पळय तांकां म्हणटा. जीं आपल्याक क्रिस्तांव म्हणटा तांकां हांव सांगता, जीं क्रिस्तांव म्हणटात तांकांच, क्रिस्ती भयणानो आनी तशेंच भावानो, तुमची न्हेसवण दुसऱ्यांक सोकला उडयता तशें जावचें न्हय. तुमची न्हेसवण दुसऱ्यांक ताणेन घालता तशें जावचें न्हय. तुमची न्हेसवण तुमचें ओत्मीक जिवीत नाश कोत्ता पळय तशें जावचें न्हय. शिमित्रेन रावता पळय त्या दादल्या विशीं आमी आयकलां, तो कापडां नासतना भोंवतालो, तो विंगळो आसलो. मेळे ओत्म्यान ताका दवरलो पळय तो, वय तो मनीस कापडां नासतना भोंवतालो, वय तसलो तो मनीस आसलो. मेळे ओत्मा पळय ताणें दवरला आनी वायट ओत्म्यान तुका दवरला जाल्यार, ज्या मनशाक वायट ओत्म्यान दवरलो जाल्यार तो मनीस सारकी न्हेसवण न्हेसचो ना. एक अपवित्र विचार, एक अपवित्र चिंतप बाशेबाच्या जिवितान भितर सरोंक नासलें जाल्यार, जाल्यार ती कित्याक दुसऱ्यांक दिश्टी पडटा पळय त्या भाशेन ती न्हाताली थंयसर. आमचे मदें अशें कोण आसा काय? काम करता ते सुवातेर हुंयच्या चेड्याक थिंगासर तूं बोलयताय? शिकोंक वयता पळय थंयसर हुंयच्या भुरग्याक तूं थिंगासर बोलयताय? दुसरे शिकता पळय थंयसर तांकां तूं बोलयताय? ओ खंयच्या चेडवाक तुवें बोलोवंक जाय अशें बोलोवपाचें तूं थिंगासर चाल चलताय? तांचें मन तुजे वयर लावपाचें काम. सावधान, हें एकदम सारकें न्हय. काजारी बायल पळय ही बेतशिबा कसली पातक कोत्ता. हांव न्हांवचे वेळार कोणेन म्हाका पळयचें न्हू ह्या भाशेन तियेन सोतराय दवरूंक जाय आसली. देवाची भिरांत नासतना उकत्या जाग्यार ती न्हाताली. तियेचें मन सारकें ना तें बरें आसा. आतां आमी कितें म्हणया, दाविदाचें मन सारकें आसलें काय? दावीद काजारी आमी पळयला, दावीद राजा सिंहासनाचेर राज केल्या उपरांत ताणें खरेंचपणी दुसरी आज्ञा पाळून चड ताणें घोडे दवरचे न्हू, अदीक भांगर रुपें ताणें दवरचें न्हू आनी जायत्यो बायल्यो पसून ताणें दवरच्यो न्हू. घोड्यांच्या बाबतींत तो सावधान रावलो आनी भांगराचे विशीं पसून तो सावधान रावलो. पूण अस्तोरेचे बाबतीन दाविदाचे जिवितान खंय तरी कसलें उणेपण आसा, कसलें काय पळय तें उणेपण. ताचे कुडीचे ते ओंदोणे पळय तेजी आशा आसली, ताणें ते ताब्यान दवरूंक ना. जावं तो दाऊद, जावं तो सिमसान, जावं तो सोलोमोन, तो कोणूय थिंगसर जायत, आपल्या कुडीचे ताणें ताब्यान दवरूंक नासतना ताचें फारीकपण दिना बगर तुका सुटका ना. अशें जायत काय तूं उजो तुजे छातयेर दवरताय आनी तुजे कापडांक उजो पेटोना? जो कुडीच्या ओंधोणेन सारकोच लासता ताची कूड अपवित्र जावचे बगर अशें रावंक जाता काय? हांव सांगता, अपवित्र जातली. दावीद थिंगा झुजाक वचोंक जालें, झुजाक वचोंक ना आनी थिंगासर वयर पासय मारता आनी अशें पासय मारतना नाताना एके अस्तोरेक तो देखता. जेन्ना एके अस्तोरेक नाताना तो देखता, दाविदान कितें चिंतूंक जाय आसलें? हांव कोण काय? सर्वेस्परान म्हाका वेंचून काडला, ताणेंच म्हाका संदी दिल्या. सारकेच प्रमाणीकपणान स्वतान जियेता पळय तो हांव. एक अस्तोरी थंयसर नाता जाल्यार हांव तिका कित्याक हांवें पळोवची? हांव म्हजे दोळे एके अस्तोरेक नाता पळय ती पळोवंक उजार कित्याक करूंक? असली इच्छा कित्याक धरूंक? दोळे परतूंक जाय आसले. त्याच वेळार आपलें तोंड थंयसरल्यान ताणें बडोवंक जाय आसलें. एक अस्तोरी थिंगा नाता आसतना तेणें पळयलें, आपल्याचे कुडीचो ताबो सांडलो. आपल्या दोळ्यांक ताब्यांत दवरूंक ना. नाता ते अस्तोरेक येत भाशेन पळोवंकूच उरलो. कितें कारण काय? दाविदाचे भितर पळय आसा ती भिरांकूळ एक मनीस, ताणें ताचोच ताका गुलाम केलो. असो कोण आसा काय? विंगलेपण पळयता पळय तो, अस्तोऱ्यांक देखता तो, दादल्यांक देखता ते. बुरशीं चित्रां तूं पळयताय, बुरशीं सारकीं तीं फिल्मां पसून पळयताय. आयज दर एकल्याच्या हातीन एक सेलफोन आसा. दर एक ल्हान भुरग्यां पासून आनीक व्हड जाल्ले आनी व्हड जाल्ले पळय मोरांक पावले पळय ते जाणटे पिरायेन आतां ते सेलफोन इस्तेमाल कोत्ता आनी जायते कोडे इंटरनॅट फ्रीयूय आतां आसा. इंटरनॅट फ्री जाला आनी सेलफोन आतां सोळे मेवता. आतां पातोक वाडलें. जंय खंय तूं नदर मार, बस स्टँडाचेर पसून, रेल्वे स्टेशनाचेर पसून वयता थंयसर तूं पळयत जाल्यार, बशीन चडलो जाल्यार दर एक थिंगसर आपल्या सेलफोनाचेरूच आसा. कितें कोत्ता तो कोण जाणा. दरेक वेळाचेर त्या सेलफोनाचेर, सेलफोनान सेलफोनानूच आसा. घोव बसला, बायल बसल्या, भुरगीं बसल्या, सगलीं बसोन थिंगासर जेवण कोत्ता. कोण कितें कोत्ता तें कांयच कळना, कित्याक सगळ्यांच्या हातीन आतां एक सेलफोन आसा. जेवण जेयतना पसून तो सेलफोन, मोटरान भोंवतना पसून तो सेलफोन. ह्या आदीं सगळे एकठांय जावन उलयतालीं, आतां कोण एकामेका लागीं उलयना. दर एकलो आपल्या हातीन मोबायल घेवन उलयता आसा, चॅटींग कोत्तात, सोशल नॅटवर्क, यूट्यूब. चोत्रायन आयकात, विंगले आसा पळय त्या एका मनशाक तुमी ताची कूड पळयता पळय तें सर्वेस्पराचे नदरेन एक सारकेंच वायट पातोक. कापडां नासतना आसलेली पळय ती अस्तुरी, ओ जावं तो बायल, ओ जावं तो दादलो, तूं कसो पळयतले? वायट नदरेनूच न्हय. खरें म्हणल्यार पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा तुमी जाणा? एफेस्कारांचे चिटींत, एफेस्कारांक बरयल्ली चीट 5वो आवेसवर आनी 3री वोड. तशें तुमचे मदें व्यविचार ओ कसलेच शुद्ध ना पळय तसल्यो वस्तू. व्यविचाराचो अर्थ तुमी जाणा काय? काजार जावचे आदीं चेडो चेडूं इश्टागत म्हणटात आनी मोग म्हणटा आनी आपल्याक जाय तशें जियेतात. व्यविचार म्हटल्यार नाका जालेले पळय सोरीगोत. तुजो घोव आसतना, तुजी बायल आसतना नवो कोण आ पळय तसले दादले बायले बरोबर संबंद धरून हेकाच म्हणटात व्यविचार. नाका जालेले सोयरीगत हेका व्यविचार म्हणटा. सर्वेस्पराचे नदरेन सारकेंच वायट हें पातोक. तेका लागून पवित्र पुस्तक म्हणटा, त्याच भाशेन तुमचे मदें व्यविचार आनीक कसलें पसून अशुद्ध वो कसली आशा तसली खबरो जावच्यो न्हय. कितें म्हणटात? तसली खबर पसून जावची न्हय. मोगाच्या भावा आनी भयणी, दावीद सगल्या विशयांनी तो सारको बरो आसलेलो, पूण तो आपले कुडीचे बाबतीन तो आपलो ताबो सांडटा. जायत्या विशयांनी तूं तुजे जिवितार ताबो दवरता, पूण आपल्या कुडीचे वंदोणी तुजी नदर आसा पळय ते विशय, तुजी चिंतना आसा पळय ते विशय, त्या विशयांनी तुज्या कुडीच्या विशयांनी तूं सारको जियेता काय? वो आयज तूं सर्वेस्पराशी मागतलोय. सर्वेस्परा, म्हाका म्हज्याच कुडीचेर ताबो दवरपाक म्हाका जाय. सगल्यांचेर हांव जैत वता, पूण ह्या बाबतीन हांव शेणटा. म्हाका ताब्यांत रावंक जाय. वो तो ताबो ना जाल्यार म्हज्या भावा भयणांनो, तूं काबार जातलोय, तूं सोकला पडटलोय आनी सोंपेपणी पातकाच्या चोपक्यान फसतलोय. केन्ना तरी एका बेतशेबा तुका कोण सापडटलें, केन्ना तरी कोण वायट मनीस तुका मेवतलो तुजें जिवीत नाश करच्याक. तसले परिस्थितीन तर तुका पावोवंक नाका जाल्यार तुवें तुज्या बरोबर एक सांगूंक जाय, सोमया आयज व्यविचारा विशीं हांव खबर करचो ना, व्यविचारा भशेन हांव केन्नाच चिंतचो ना. तुज्या तोंडांतल्यान नाका जाल्लीं उतरां, दोन वोर्ताचीं उतरां तीं भायर सरचीं न्हय. उतरांनी इतली सावधानी दवरूंक जाय जाल्यार, तुज्या चिंतनांनी तुवें तर पवित्र रावंक जाय जाल्यार, जाल्यार आपल्या कोन्यांनी तुवें कितलो पवित्र रावंक जाय. आयज तुवें खरेंच हो निर्णय घेवचो. म्हजे कुडीक कोणेन हात लावपाची परवानगी ना. म्हज्या घोवाक आनी बायले भायर आनी कोणाक म्हाका हात लावपाची परवानगी ना. आपल्याच ताब्यांत रावपाक कोण आसा जाल्यार तुज्या हात दाखय. ह्या वेळाचेर तुमी हात दाखय आयज. पवित्र सर्वेस्परा बापा, ताब्याचे विशयाचेर तुवें एकदम सुटावे वाशेन आमचे लागीं तूं आयज उलयलाय. बापा, आमी बायल्यांत कितल्याच बोलीच दिसत. हजार लोकांक मारला पळय तो सॅमसन, आपल्याचे कुडीचे दोळ्यांक ताणें ताब्यान दवरूंक ना. गोलियताक मारला पळय तो दावीद, आपल्या कुडीचे त्यो वणदेवणेचेर ताबो दवरूंक ना. आख्ख्या देशान राज कोत्ता आसतना आनीक आपल्या भाशेन कोणूच ना, आनी अशें आपले कुडीचे ते आशेंत आपल्याचोच तो नाश कोत्ता. हें सोगल्या विशीं बायबल थिंगासर बरयल्लें आसा. आमी चतुरायेन जियोवचें त्या खातीर. सोमया, आमचें उलोवपान सगळें सारकें आसूंक जाय. आमचें चिंतनांनी अपवित्र आसूंक उपकारना. आमचे नदरेन आमी अपवित्र आसूंक उपकारना. जेन्ना आमचे कुडीचे विशीं आमी उलयता, आमचे कुडीक कोणाकूच हात लावपाची परवानगी ना. असली कृपा, असलें आत्मिकता, असलें ताब्यान दवरपाचें तूं आमकां दी म्हणून जेजूच्या नांवांत आमी मागता बापा, आमेन. Address: Calvary, Post Box number 30, Kukatpally, Hyderabad 72.